ओम आदिशक्ती महामाये सच्चिदानंद स्वरूपिणी पालनार्थम स्वभक्तानाम शांतादुर्गा विदामताम. नमस्कार. आज वागुर्म्याच्या शांतादुर्गा देवीचो कालोत्सव. आजपासून हो उत्सव आणि पुढे 2 दीस चलतलो असो आमचो 3 दिसाचो उत्सव असा. हो उत्सव प्रतिवार्षिक मार्गशीर्ष कृष्ण चतुर्दशी, अमावास्या आणि पौष्याची प्रतिपदा असे 3 दीस आमचो उत्सव चलता. पहिले दिसा सकाळी देवीक महाअभिषेक, त्यानंतर दंपारा सगळ्या पंचायतनांक महानैवेद्याची संराधना, त्यानंतर सांजे देवीची पालखीचो उत्सव असो जाता. त्यानंतर आमचो सांस्कृतिक कार्यक्रम म्हणून कालोत्सव हो आम्ही करता. त्यानंतर दुसऱ्या दिसा अशीच सकाळी सगळ्या देवीची धार्मिक विधी आणि सांजे कितें तरी सांस्कृतिक कार्यक्रम. तिसऱ्या दिसा असोच आमचो सांस्कृतिक कार्यक्रम आणि देवीचे सगळे आराधना असता. त्यानंतर हो पूर्ण 3 दिसाचो उत्सव आमचो चलता. आम्ही मोठ्या उमेदीन हो मनयता. या वर्सा हे आम्ही सगळ्या जे काही प्रकृतीतली गोष्टी आसा ते फळां असो, फुलां असो, ही सगळी घेऊन आम्ही देवीची सजावट कालोत्सवाच्या निमित्तान केल्ली आसा. तेन्ना हांव सगळ्या भाविकांक कडेन मागता की त्यांनी सगळ्यांनी आवर्जून आमच्या देवीचे दर्शन घेवचें आणि देवीच्या कृपेचो आशिर्वादाक पात्र जावचें. या करोना महामारीच्या निमित्तान हांव सगळ्या भाविकां कडेन मागता त्यांनी सुरक्षीत अंतर धरून देवीचें दर्शन घेवचें आणि देवीच्या कृपाशिर्वादाक सगळ्यांनी पात्र जावचें. विशेषत्वे करून देवस्थानाच्या कमिटीन भायर सॅनिटायझराची वेवस्था केल्ली आसा. सगळ्यांनी येताना मास्क घालून येवचें आणि देवीचें दर्शन घेवचें.